सुरवातेक गीत करूया. गिताचो अंक A13 पेज 6. A13 पेज 6. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. आयची मिसाची देसावां, म्हजें विगाराचें मीस मोगाचें ना. तुमचे पासत मिसा प्रो पोपुलो तुमचे दर एका कुटुंबा पासत आनी दर म्हजे फिरगोजकारा पासत हांव मागतां. तशेंच फादर किरियल इंतसांव करता. आमचे सायबीण मायचे मानाक आनी देवाक दिनवासूंक हे मीस बेडयता आदेल्या साव कुठिनो. तशेंच देवाक दिनवासूंक आनी सायबीण मायक मान दिवंक मीस बेडयता जोझफा आनी पॉल मोंतेरो. हे मीस फादर डॅरल म्हणटलो. दोनूय इंतेसांवां आनी म्हजें इंतेसांव मनांत धरून हे मिसांत आमी वांटो घेवया आनी आमचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 15वो आयतार आनी आयचो विशय ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. आमकां दर एकल्याक आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमंत्रण करता. होच जेजूचो हुस्को शिसांनी लोकां मदें वचून सिद्ध केलो. आमचेय मदें कोणूच पवित्र ना. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड असोक्तायो आसात. गोरवान भरून आनी मिज्यास दाखोवन जिवंक आमचें वर्तेपण न्हय, पूण आमचें उणेपण आनी असोक्तायो मानून घेवंक तांचेर आमी वावरून आमच्या जिविताची नवसरणी करून जियेता तेन्ना की आमचें खरें वर्तेपण दिसून येता. आयच्या दिसाचो सेवाधर्म आमकां आमच्या जिविताची मोलावणी बोव करून आमच्या असोक्तायांचेर नियाळ करून जिविताची नवसरणी करूंक आपयता. आमी जण एकल्यान आमच्या असोक्तायेचेर झुजूंक आनी आमचें जिवीत बदलून आमच्या आनी पेड्याच्या जिविताचें तारण जोडूंक घेवंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमकां बापाची कृपा मागुया. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, ते वचून जिवीत बोलतात म्हूण प्रवचन करताले. होच आयच्या सेवा धर्माचो विशय. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो,
जिवीत बोलदूंक आमी प्रवर्चन आनी आमी दुसऱ्यांक परगडची गरज आसा. हें देवान दिल्लें मिसांव आमकां. पूण हे वेळार मोगाचें ना, आमी आमचे भितर वचुया आनी पयले सुवातेर आमची असोकताय वळखून घेवया आनी आमी जण एकली आमचें पातकाचें बोगसणें मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच वार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीचे बापा, वाट चुकतोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय
आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालीन क्रिस्ती भावार्थाचे राड येता ते पयस करूंक आनी हो भावार्थीर करता तें दवरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवय पवित्र आत्मेचे एकपणांचे येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकदां अमाजियान आमोसाक सांगलें, आरे प्रवाद्या, चल जुदेवाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी तुजो संदेश सांग. बेटल्यान आमकां आनीक संदेश सांगूंक नाका, कित्याक ते राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंढ्र राखणो आसलो आनी रुमोळ पळयतालो. पूण कूड सर्वेस्परान म्हाका हीण रापणेंतलो काडलो आनी सर्वेस्परानूच सांगलें, चल म्हज्या इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग. देवाचें उतर हें. आतां आमचो जबाब गावून जातलो. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सरवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चित दिवन आयकात. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक आपल्या भक्ताक ताची भक्ती कोत्तेल्याक ताची सरवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वस्तोली. जबाब. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक विंगेन घेता. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजवतलें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पोट आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिळका. नीत चलून येतली ताचे मुखार. तांच्यान पावलांनी पावलां घालूंक येतली शांती. जबाब. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणी, कित्याक
ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान भरलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ल्या आपले कुरपेची मोहिमा आनी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उद्देशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमचीं पातकां बोगसोलीं. इतली व्हड देवाचे कुरपेची ग्रेसकाय आपल्या ओगोणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर सुबामपणान ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणगे काळ भोरतोच स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आसा तितलेय एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देव आपले कुशे पोरमोणे सोगले थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पुरनिवरपणा पोरमोणे आमकां जुदेवांक जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार तेवतली पोरजां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी जुदेव न्हय त्या लोकान स्वताचो संदेश आयकला. म्हणगे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मांडून घेतल्या. आनी देवान आपणे बासायलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवें आपली म्हूण हुणायल्यात. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलोल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाचीं जातोल्या आनी हे पोरी ताचे मोहिमेची वाखाणी करतल्या. देवाचें उतर हें देवाचें बडोपकार. कुशालकायेन उद्गार गावूंक आमी उबीं रावया. शिव वर्तमानांतल्यान जेजूक आमचें मोदें घेवंक तयार जावया. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो तुमची मोत उजवाडावं. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवोसो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेल्या आत्मांचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटे कांयच व्हरोना जावंक न्हय बुड्डी न्हय उंडो न्हय म्हूण पेंटाक दुडू बोगोर पांयांक मांडो घालूंक पूण दोडी आंगली न्हेसोना जावंक ताणें तांकां फॉर्मायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात ते स्वातवेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेयना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते स्वातेवेली भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटूच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक तेल लावून बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणे तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजे गवळीक वावरांत एके फिरगोजेंत हांव आसतना एक वस्तुरी पवित्र पुस्तकाची मोगी म्हाका अशें म्हणटा, पादविगार, म्हाका म्हज्या जिविताची कोता तुका सांगूंक जाय आनी म्हाका जाय तुवें तुज्या शर्मावान ही म्हजी जिविताची कोता सांगलेली. अशें ती उद्गारताली मोगाचें नांव. म्हणटाली, म्हज्या जिवितांत आनी लग्न जिवितांत फादर जायतें वायट हांवें केलें. जे मेरेन म्हजें सवें देवाचें पुस्तक नासलें हांव वायट जिवीत जियेत रावलें. म्हजे गोरकाराक विस्वासी जालें. म्हज्या भुरग्यां सवें हांव तांकां खरी माय जाली ना. आनी ती म्हणोंक लागली, जेन्ना पवित्र पुस्तक म्हज्या हातांत पडलें तेन्ना तें हांव वाचूंक लागलें. सवकास ती म्हणोंक लागली, हेंच तें देवाचें उतर जे उतरा वरवीं म्हज्या जिवितांत बदलणी आयली. हांवें चिंतलें, 2 दिसाचो संवसार तो, हें म्हजें जिवीत आनी म्हजो कुटूंब इबाडलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत, संवसारीक जिवितांत कसलोच आदाव हो फायदो म्हाका आसचो ना. आनी म्हणोंक लागली, फादर, तेंच तें पवित्र पुस्तक जे पुस्तकांतल्यान हांवें म्हजें जिवीत बदललें. इतलेंच न्हय फादर, बोगोर जाल्यार म्हज्या जिविताचे बदलणेन वरवीं आयज तेंच देवाचें उतर हांव दुसऱ्यांक परगोट करतां. जशें म्हज्या जिविताची नवसोरणी जाली, म्हाका जाय फादर दुसऱ्याचे जिवितांत ही नवसोरणी आयलेली. जरी तर ह्या पवित्र पुस्तकाच्या मोगा वरवीं म्हाका सासणाचें जिवीत मेवता जाल्यार फादर म्हाका जाय सगल्यांक हें सासणीक जिवीत मेवलेलें. ह्या खातीर आयज हांव देवाच्या उतराची जिवीत बदलपाची परगोटणी म्हज्या जिवितांत करतां. मोगाचे भावा भयणांनो, मारिना म्हूण एकलें तरणाटें अशें म्हणटालें. फादर म्हणटा, हांव म्हज्या जिवितांत 2 फावटी बर्थडे सेलेब्रेट करतां. एक दीस म्हणटा जे दिसाक हांव ह्या संवसारांत जल्मलें, आनी दुसरो एक फादर म्हजो जल्म दीस आसा तो व्हडा दबाज्यान हांव करतां. आनी तो जल्म दीस म्हणल्यार जे दिसाक हांवें बरें कुमसार करून म्हजें जिवीत बदललेलो तो दीस. आनी हो दीस हांव म्हज्या इश्ट आनी इश्टिणी सांगाताक हो हांव सेलेब्रेट करतां. आनी जेन्ना म्हजी फ्रेंड म्हाका विचारतात 2 फावटी तुजो जल्म दीस, तेन्ना एक सोयेक घेवन हांव म्हज्या जिविताची बदलणेची काणी तांकां सांगतां. कारण म्हाका जाय जशें हांवें म्हजें जिवीत बदललें जाल्यार दुसऱ्या तरणाट्यानूय आपलें जिवीत बदलचें. जिवीत बदलपाचे प्रयत्न आनी परगोटणी मारिना ह्या तरणाटें करता. आयचो विशय मोगाचे भावा भयणो तेंच आमकां शिकवण दिता. ते वचून जिवीत बदलपाचें
शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक हेरांक पोरगोट करतात. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, आयज ही पोरगोटणी हे वेदी सोवे तुमकां ती फावो जाता की तुमी तुमचें जिवीत बदलचें आनी नव्यान स्नान घेवचें. म्हजे भाव भयणो, वाचपाची नियाळ करीत जाल्यार आयज तिनूय वाचपां आमकां जिविताचे बदलणे विशयान सांगतात. पयले वाचपाचें नियाळ करुया. मोगाचें नांव आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमाजोन हो एक हो एक खोटो प्रवादी आसलो. कोणाचो प्रवादी आसलो? जेरोबोम ह्या राजाचो. मोगाचे भाव भयणो, सोलोमोना फाटल्यान जेरोबोम हो किरीत भाशेन राजा जालो. पूण देवाक विस्वासी रावचे सुवातेर हो राजा देवाची राड आसलो. सगळ्याहून खोट्यांतलो खोटो राजा तो जावन आसलो. आनी ताचे सोवे आसले तेय प्रवादी एकदम खोटे आसले. आनी तातूंतलो एक प्रवादी, खोटो प्रवादी म्हणल्यार आमाजोन. आनी आयज हे पयले वाचपान तो केरीत भाशेन आमोसाक ह्या प्रवाद्याक शिटकायता, तूं बेतेलांतल्यान हांगासरलो खोट सोरोन वच. तूं हांगासरलो वच, तुज्या गांवांत तूं तुजी पोरगोटणी कर. आनी मोगाचे भाव भयणो, हो आमोस प्रवादी काय बरें आपलें उतर ही पोरगोटणी ताका सांगता. म्हणटा पळय, हांव प्रवादी न्हय आसलो ना म्हूण हांव प्रवाद्याच्या कुटुंबांतूय जल्मोंक ना. हांव एक मेंढऱ्याचो राखणो आसलो. रुमडाचे हे फार्म पळयतालो. आनी तेन्ना देवूच म्हाका, वो देवानूच म्हाका एक आपलो प्रवादी कसो वेंचून काडलो, इस्रायल पोरजेक आपलो संदेशकार जावन. जाल्यार आयज देवान दिल्लो हो म्हाका कायदो, आयज हे पोरगोटणीचो आयज जिवीत बदलपाचे केरीत भाशेन देवाचें उतर आयज ह्या गांवांत हांव पोरगोट करतां. हें उतर आयज तुकाय पोरगोट करता. वेळ आसा, तुवें तुजें जिवीत बदलूंक जाय. एक खोटो प्रवादी कसो न्हय, एक खरो देवा खालती आसलेलो तुवें प्रवादी जावंक जाय. म्हणटूच मोगाचे बाबा भयणीनो, आमोस प्रवादी केरीत भाशेन जिवीत बदलपाची पोरगोटणी आमाजोनाक करता, एक खोट्या प्रवाद्याक करता. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो, दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता. म्हणटा देवा कारगां, देवा बापाक वाखाणणी, कारण आयज ताणें धाडलें ताच्या पुता वरवीं, जेजू क्रिस्ता वरवीं. आयज जेजून म्हाका वेंचून काडलेल्या खातीर म्हाका सोडवण फावो जाली. मोगाचे भाव भयणो, आयज एफेसकारांक बरोवन पावलो तीच खबर सांगता, ताच्या जिविताची बदलणीची खबर करता. आनी आयज ताचे जिविताचे बदलणी वरवीं आयज एफेसकाराची पोरजेची केरीत भाशेन बदलणी जावंक तांकां आपयता. प्रतीच्यानो, आयज जेजू सोवे तुका आनी म्हाकाय सोडवण फावो जाल्या. आनी देखूनच शुभ वर्तमानान जेजू आमी पळयता, तो दोगांक धाडटा. कितें करूंक? म्हणटा वचात आनी शुभ वर्तमान पोरगोट करात. हे जिविताची बदलणी बदलणीचे केरीत भाशेन हें उतर पोरगोट करात. प्रतीच्याना, आयज तुका आनी म्हाकाय तोच जेजू धाडटा. जेन्ना आमी मिसा बेटीन पासून म्हणटले वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा, वचोन आनी येवप म्हणगे देव तुज्या हातांत आनी म्हज्या हातांत हें मिसांव दिता. हें मिसांव जें आमकां आमचे पवित्र स्थाना दिसाक मोगाचें न्हू आमकां फावो जाल्लें. जेन्ना मूळ पातकांतली सोडवण आमकां मेवली आनी जेन्ना जेजूक आमी आपणायलो, तेन्ना त्या जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक जेजून विचलेल्या खातीर आमी एक कार्य जबाबदारीन पाळची गरज आसा. आनी ह्या खातीर जेजू आयज जसो शिसांक म्हणटा वचात, आयज तोच जेजू तुका आनी म्हाका धाडटा. कितें करूंक? जिवीत बदलपाचे पोरगोटणी करूंक. आयज जरी तर मोगाचे भाव भयणो, तूं आनी हांव जरी तर दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक हे देवाच्या उतराची पोरगोटणी करता जाल्यार पयली गरज म्हज्या जिविताची बदलणी. आनी हें जाणा जावंक हांवें म्हजी असोगताय वळखून घेवंक जाय, हांवें म्हजें पातक वळखून घेवंक जाय. दुसऱ्याची किस्कुटां काडचे सुवातेर हांवें म्हजें पयलें सगळें थोद्याक धोड्यांतलें लाकूड काडूंक जाय.
तेन्नाच मोगाचे भाव भयणो हांव खरो देवाचो प्रवादी जातलो, जो देवाचे उतरा वरवीं आपल्या जिविताचे बदलणे वरवीं दुसऱ्याचे जिवीत बदलूंक पावतलो. आनी ह्या खातीर मोगाचें ना आमी आयकलां ते भाशेनी वस्तोरे आपल्या जिविताची बदलणी करून देवाच्या उतराची वरवीं दुसऱ्याची बदलणी करूंक आदार दिता. जशें तरणाटें मारिना, आपले दुसरो जल्मदीस समोर उमतना आपल्या जिविताची कोता सांगून दुसऱ्याकूय जिविताचे बदलणे कुलो मारता. आयज आमी जिविताची बदलणेक दुसऱ्यांक सांगतना आमचें जिवीत बदलुया मोगाचे बाबळीनो. आनी जें कार्य आमकां पवित्रस्थाना वरवीं फावो जालां ताका आमी कांद मारुया आनी हे भाशेन गोरे जेजूचे साक्षीदार जावया, गोरे जेजूचे गोवाय जावया आनी आमकां दिल्ले मिसां आमी काळजीदारपणान परगटुया. आमोस प्रवादी इतलो काळजीदार आसलो, कितले ताका शिटकायले, कितले ताका ताचेर जिविताची भिरांत आसली, परवा ताणें करूंक ना. कारण जेजूच्या देवाच्या मोगा खातीर खेरीत भाशेन आमोस प्रवादी स्वताक उबो रावलो. आयज आमचे परगटणेंत आमी काळजीदार जावया आनी हातूंत दुसरे वाचप सांगता ते भाशेन कुरपेची ग्रेसकाय जी आमकां फावो जाल्या ती ग्रेसकायेन आमी ओदीक ग्रेस जावया आनी ती ग्रेसकाय वरवीं हे काळजीदारपणा वरवीं आमी ओदीक परगटणार जावंक वावरुया. हें देणें मोगाचें ना आमकां सगल्यांक फावो जावंक आयचे मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. आमेन. उबी रावया. आनी आमचो भावार्थ उचारुया. म्हणुया, सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभलो, आंकवार मायथें जल्मलो, पोंस काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जाला, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पोस सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. संवसारीक असोकतायेंत आसतना मोगाचें ना आमी देवाचो आदार मागुया आनी खरें जिवीत बदलतना आमचे परगटणेन दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक आमी देवाचे परगटणार जावंक आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलां पासत मागुया. पाप साहेब फ्रांसिसान, गोवळ्यांनी आनी हेर पवित्र सोबेच्या वडिल्यांनी आपल्या परगटणेंतल्यान जिविताचे नवसरणेची वाट आपल्या हातान घातलेले पोरचेक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोरता तुका. आमचो देश कारभार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशाच्या आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अशें तांणी कसलीच अंतर करिनासतना पोरचेक खरें आनी बरे उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोरता तुका. आमचे पासत मागुया. आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितान जेजूक पोरशी अनुभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताची चाली रिती वरवीं ताच्या मोगाचे परगटणार जावंक आमच्या बापा लागीं मागुया.
जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कुश्ठवतल्या पासत मागुया. कोविड-19 हे मारामारीक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां कुश्टां दुखींक सांपडल्यात. जंय घरांनी वो हॉस्पिटलांनी आपल्या जिविता पासत झुजतात तांकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी हे पिडेंतली आमकां सांबाळ म्हूण बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. हे वेळार मोगाचेनो तुमची खासगी मागणी उबारात. तुमचे काळजांत मनांत आसलेली मागणी देवाक सांगात. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमेन. बसूया. दाना तयारेच्या वेळार गीत करूया. आंक C11 पेज 32. C11. Betoi dawi amchi dana, Disporabur amchi chitna, Mandatos likor vordana, Bogdos sumia amchi mola, Vidautu kafula fola, Budol amchi sheta mola, Utpon kocha krudik fola, Matawami tuji bala. म्हज्या बाबुणीनो, मोशें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोरवेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमचे आत्म्याचे पोसोन करूं दी. हे आमी मागता चे पुता जेसूचे नांवे. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. Oi अशें आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळ आनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो ताणें आमकां जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरना वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपले मोहिमेवून सोर प्रवेसा वरवीं उगडले आमकां दारां सुर्गीचीं. देखून आतां सोगल्या देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolnaraco sorvespor povit, Surgali sose, ona tucia voi move, un surgi, toca soi soi,
खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट ओरगोडुया. सोम्या जेजू आमी ओडो घाता आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवाने सों आमी तुजें मरण ओरगोडटा. बापाजीच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपूण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतेंत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार माये मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन धर्मदुता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांक आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचें न्हू, सगळे आमी वचत जेन्ना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेता क्रिस्ताच्या मोगान आमचें जिवीत आमी नव सोरूंक पावता. जावं ताच्या उतरा वरवीं जावं ताचे बोली वरवीं. आज ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी.
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार जगना जिवितान सवस काय आमकां दी स्वर्गीचे सुखाकान आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान वत रेखता तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरूम दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता अस्तोच जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता आमचेर पातकाचें न्हय पोसोबेचे बावार्थाचे दिसकाल आमचे कुशे पळोवन तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. क्रिस्ताची कुळां लोकांत आमी शिंपतात तांची जुट्टी आनी कास्ताक नाचो तुजे काकलुतीन आमचे आत्मे कशेंच कुडीक बोलाकी आनी अवकात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें तुमचे म्हजे भितर भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुळां लोकात म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळून आमेन. क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत करुया अंक D30 पेज 63 D30 पेज 63. प्रार्थूया. स्वर्गीचे बाबा जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसूया.
म्हज्या आगोंडाचे फिरगोसकारांनो, थोडे अनाउन्समेंट. ह्या वर्साचें आमचें लँटन मिशन कलेक्शन जाल्लें 1,03,629. 1,03,629. तशेंच फेस्ताचें कलेक्शन टोटल इनकम आसलो 2,22,690. आनी टोटल फिस्ट एक्सपेन्सीस जाल्लो 38,230. बॅलन्स उरलें 2,60,920. आदले पादविकाराचे वेळार हें सगळें घडलें. ताका आनी तुमकां दर एका फिरगोसकाराक हांव कार्ड सांगतां, देव बरें करूं म्हणटा, आनी देवाचो आशिर्वाद, आमची भाग्योत आनाची आशिर्वाद पडोवंक मागता. तशेंच मोगाच्या भावा भयणांनो, हें आयचें मीस आनी दर आयताराक सकाळचे आयताराचे 8:30 वरांचेर मीस आमचे लोकल चॅनलाचेर येतलें. लोकल केबल चॅनल आसा ताचेर सिटी प्लस चॅनल. तें खेरीत भाशेन आयताराचे 8:30 वरांचेर सकाळीं आमचे हे फिरगोजीचे मीस टॅलिकास्ट करतले. नोवेनाची कोडवणी मोगाच्या भावा भयणांनो, आमच्या ह्या म्हयन्याचे 26 तारखेर आमची आस्कारेन भाग्योताना हिची परब आमी समोर उमतेल्या. म्हणटच त्रिदूम आसतलो, 3 दीस मीस आसतलें. हाची मांडावळ हांव तुमकां सांगतलो. आनी पोरबेचें मीस जातलें 9 वरांचेर. सेंट एन इन्स्टिट्यूट आगोंडा ही आमची इस्कॉल खेरीत भाशेन ही फेस्ताची आख्खीच मांडावळ करतली. आनी CCR TV खेरीत भाशेन टॅलिकास्ट ही पोरबेचे मीस करतले. CCR TV सकाळचे 9 वरांचेर 26 तारखेर जुलयाचे आमचे फेस्ताचे मीस टॅलिकास्ट करतले. दर 9 दिसाक तुमच्या घरांत हांव मागण्याची रीत धाडटलो. म्हणटच सगळीं दिस्तू 7 वरांचेर त्याच वेळार पवित्र सभेच्या एकचाराचे मनान आमी ही मागण्याची रीत करतल्या. दर 7 वरांचेर 9 सगळीं आपआपल्या घरा लागीं दिस्तू 7 वरांचेर ही मागण्याची रीत करतली. दाखोवन 7 आनाची एकूच पवित्र सभा सांगाताक त्या वेळार मागणी करतली. म्हणटच 9 दिसाक ही मागण्याची रीत हांव तुमकां धाडटलो. आनी निमणे 3 दिसाक मीस आसतलें आनी पोरबेचें मीस 9 वरांचेर जातलें 26 तारखेर. आनी ह्याच दिसाक आमची फिरगोज श्यामाय शापायचो दीस मानयतली. आमची देव संदेशकारां त्या दिसाक सगळे आमचे शापायक आनी श्यामायक एक उमेदीन बरोवंक एक नाटकुलें ऑनलायन टॅलिकास्ट करतले. नाटकुलें श्यामाय शापायचें. आनी तशेंच आमचो यूथ एनिमेटर फादर डॅरल आनी तशेंच सिस्टर स्मिता तरणाट्या सांगाताक थोडी ऑनलायन कॉम्पिटिशन आसतली. हाची कळोवणी तुमकां खेरीत भाशेन युट्यूबाचेर हे तांचो एड खेरीत भाशेन ते धाडटले. म्हणटच उमेदीन आमी श्यामाय शापायचो दीस आमी मानोवंक तयारी करुया. आयजतान आमची ऑनलायन कॅटिकिझम क्लास सुरू जातात. आमची फिरगोजीच्यो बेजीक कॅटिकिझम मुळावी दोतोन वो तुमी फॉर्मुला म्हणटात ताची शिकवण आयजतान सुरू जाता. सगळ्या भुरग्यांनी ही ऑनलायन क्लास हाजीर जावची. आनी तशेंच आमचे डिओसीजीचे सेंटर फॉर कॅटिकॅटिकल आमचे सेंटर आसा. फादर रुमियो जो डायरेक्टर आसा तोवूय दर आयताराक ही क्लास तुमकां धाडटलो. जाल्यार त्या पुस्तका प्रमाणे क्लास जातली. 3 सेशनां तुमकां धाडटली आनी टिचर्स तुमकां त्या सेशनाचेर तुमकां होमवर्क दितली. ऑनलायन तुमी तो होमवर्क सबमीट करचो. आनी हे भाशेन आमचे ऑनलायन क्लासीस आयजतान सुरू. तर मागतां
सगल्यांनी वाचला तो कार्यक्रम गोट मोनान धरूंक. मोगाच्या बाबा भयणीनो, 13 तारखेर आमचो पादविकाराचो फादर पॅट्रिकाचो जल्माचो दीस. मागता सगळ्यां लागीं त्या दिसा तुमी फादर पॅट्रिका पासत मागचें म्हूण. सदांचे भाशेन मीस जातोले तें तुमकां रिकॉर्ड करून तुमकां लिंक धाडटले आनी तशेंच CT+ ह्या चॅनलाचेरूय तुमकां ब्रॉडकास्ट करून मेळटले. सो मागता सगळ्यां लागीं तुमी फादर पॅट्रिका पासत त्या दिसा 13 तारखेर मागचें म्हूण. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मान्यवंत रागनेलाक सांताचो मान फावो जावंक मागणें. ओगोनीत गांवचे देवा, सोरपोट पडोवन तुज्या पांयां सरची. आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कोशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मान्यवंत रागनेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड पोरगोटणे उदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. शेवटा गीत करुया. अंक F21 पेज 95. F21. संसारात आमी वचूंक जाय. जिविताच्या